म्हजें नांव विजय हांव कोडयाळ टावन बोंदेल. देवाक जावं वर्गां महिमा सदांच सर्वैकाळी. सगळ्यां बरी हांव पोट्टू क्रिस्तांव जावन आलो. सांगताले तशें पोट्टू क्रिस्तांव जावन आलो. केदाळे मिसाकेचें चुकान आसतना कितें म्हळें क्रिस्तांव न्हय पोट्टू क्रिस्तांव जावन आलो. तशें लायतलो. म्हजें नांव वळखता देखून हांव ताका सांबाळटलो म्हळें देवान. केदाळ हांव देवाचें नांव वळखलो गे. मस्त रिट्रीटी पुरा केल्ल्यो हांवें त्या पदऱ्या बणी त्या अंतून आसतना तेदाळ हांव रिट्रीट करनालो पूण पोट्टुतलो आणकी म्हाका खंयचें कळनातलें. भायर गेलो थंय म्हाका मस्त तेंपा उपरांत म्हळ्यार एक थंय एक 500 वर्सां जाल्या उपरांत खंय सांगी हे व्हिडिओ पळोवनचे एक हें आयलें पुरा इंट्रस्ट आयलें. पदराबाची तळे व्हिडिओ पोस्ट जातले मात्र एक सादारण 5-4 वर्सां पयलें म्हणजे 5 वर्सां पयलें 5 वर्सां पयलें तळे एक व्हिडिओ मेळ्ळ्यो. तशेंच जायत्या जाणांचे व्हिडिओ आनी पळयल्ल्यो. तशेंच रातीचें हांव येताना कामांत 2 वरां जाल्यार सकाळीं 5 वरांचेर उठून एक पळया म्हणलें म्हाका एक बोगना येतली. सकाळीं 5 वरां उठून पळोवचें. तें इंटरनेट बारी फास्ट आसतलें तशें जाल्यार बारी बरें पळोवंक मेळटलें. तशें जाल्यार आयकून अशें देवाची सगळ्यात खंय हांवें हांगा मुखार हें करतना म्हाका मेळून येतलें सागे थंय हांवें तें जोडलें. जायतें जोडल्या उपरांत म्हाका एक आशा उबी जाली आनी गांवाक पाठयेचें बरें. कित्याक आमच्या गांवांत आमी थंय मुखार पळयल्लें आनी व्हिडिओन पळयल्लें मस्त डिफरन्स आसता. त्या म्हज्या बायलें पाद्रा बाकी फोन केलें कित्याक पाप्पा एकलो जाल्यार हांवें तशें डिसायड केलें गेलें पप्पाक हें करचे खातीर म्हाका सांगात जाता आनी तशें सांगा रावल्लें बरें जाता. पाद्रा बाकी फोन केलें. पाद्रा बान म्हळें तूं ये तुज्या बायलेक म्हूण सांगलें पूण म्हाका सांगलें तो रावून दिलो तें कित्याक तुमचें जाता म्हणून. त्या जाल्यार हांवें वाचतना म्हाका जॉबाच्या पुस्तकांतलें मेळ्ळें तुका कश्ट आसतलेच तूं फाटीं गेल्यार तुका कश्ट आसतलेच. कितें जावन दी देवा तुजे सोडटा कश्ट आसले ते कश्ट आसल्यारच आमी सर्गाच्या राजाक वचून पावतले आहा म्हणलें तें एक उतार म्हाका चिंतलें आनी चिंतलें फाटीं आयलो. फाटीं आयल्या उपरांत हांगा जायत्यो रिट्रीट्यो तशेंच पाद्राबाचे केदाळे येवन आनी आसतना चड माहीत मेळूंक मेळ्ळी. तशेंच हांवें हर एका वेळार मागलें एकच जावन आसा देवा म्हाका जणवाय दी नाका ह्या संवसाराचें कितेंच. कित्याक ह्या संवसाराचें कितें आसा तें पुरा नश्वर. आमकां कितें जाय गे म्हळ्यार आमकां दिसचें दोळ्याक दिसचें पुसलावण्यो तेंच जाय. कित्याक म्हळ्यार आमकां दिसता कितें आतां ताका मेळ्ळें ताका तें वचून मेळ्ळें आसता आमी येता पळय म्हाकाय मेळूंक बरो ना मेळना खंडी जावन मेळना. कित्याक आमी बरो आसल्यार मात्र देवा थंय आमी केदाळ बरो आसता केदाळ देवान सांगलां तुमी जर म्हाका पती येता जाल्यार तुमी येत राजांत हांगाच तुमी सर्गा राजाचो उल्हास भोगतल्यात. वय संडी जावन हांव आतां सर्गी राजाचो उल्हास भोगता. कितलेय कश्ट आयले कितेंय कालय आयल्या रे देव म्हज्या सांगात आसा म्हणलें म्हाका आसा. जायते फावटी म्हाका जायत्यो अडकल्यो जायत्यो हे तुमकां भरोशा खातीर हांव एक 2 हें दितां दाखले दितां. लास्ट टायम हांवें हें दिल्लें सक्स दिली तें पाद्राबाच्या घरा हें आसतना आमच्या घराक आमच्या किचनांत बायल तिशीत रावन कालें कुकींग करनालें. तशेंच भुरगें म्हज्या फाटल्यान जावन येवन कालें खेळनालें. ताका हे कोर्स ते जाताले मात्र तशें थंय हें आसतना तें खेळनासतना इल्लेशें पयलें एक 2 मिनटां पयलें तें थंय उठून हांव एक शिंदवलें. तें वचून एक 2 मिनटां जावनांत कुकर हांव ताच्या कुकराच्या देगेनंत रावून आलो. हांव कालें काम करनालो. कुकर म्हज्या हांगा म्हळ्यार हांगा देगेनंत कुकर आसा तें एकदम बस्ट जालें. बस्ट जावन कुकर थंय गुवन भुरग्यांक खंय खेळना जालें गे थंय वचून पडलें. खाली 2 मिनटां देव देतानी ताका तेदाळा सुकोवन थंय येलें. कित्याक आमी देवा थंय आसतना आमकां कितेंच उणें पडना म्हज्या बोगाचें न्हू. कित्याक म्हळ्यार बोगूंक पुरो जायते फावटी अरे देव आसतना कितें देवान अशें केलें ना देव कोणाचेंच पाड अशें ना. हर एक लागीं बरेंच अशें जाता पूण आमच्या त्या स्वार्था वरवीं आमच्या त्या खोटेपणा वरवीं आमी तें हें करून काण घेता. आनी एक हांव दितां परचे परस 2 दिसां पयलें 3 दिसां पयलें भुरगे तशेंच हांगा शॉपांत खेळनालें. तें निसण आमी दवरला कित्याक म्हळ्यार कालें यूज करचे खातीर निसण एल्युमिनियमाची ते वचून खेळलें आनी ती निसण एकदम पडली म्हणटना कांय आवाज आयकुना निश्चय मात्र आवाज आयकलो. हांवें चिंतलें तें खेळटाना पडलें आसतलें ताका कांय जावना म्हणून. तितलें म्हणटना बायल म्हणलें पोंदा पडलें म्हणून तें कांय बोंबारू ना. मागीर वचून उखलतना तें बियान रडलें उखललें कांय जावना. मागीर ताच्या हातांत एक स्पून आलें तें पळयतना स्पून यू शेपाक गेलां पूण भुरग्याक कांयच जावना. प्रेज द लॉर्ड. अशें आमी तुमकां सांगिना गी अशें या तशें म्हणून आमीच जावन आमच्या काळजा भितर ब्रदर इतले ब्रदर आसात इतले भाऊ भयणी आसात तांकां इतले उतार प्रगट करतात. आमकां कित्याक आमचो भरोसो सोडूंक कांयच न्हय. ह्या राजाचें न्हय त्या सर्गी राजाचें जोडचे खातीर देखून तुमी जोडा आनी तुमच्या सांगात आसल्यांक जोडूंक एकामेकाक कुमोग करा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमेन.